Alpha, tu Asolo, tu Capusum unum quieta. Deva, tu Asoshibo, Chibi, tu Capitundita. Deva, tu Asoshibo, tu Capusum unum quieta. So shivo jivitu ka betundita papa puta karmya hondon moi masasna papa puta karmya hondon moi masasna papa puta katmia vondon moi masasna papa puta katmia vondon moi masasna. Bapa ce animputa ce animpovitrat miencena vi. Amen. Amcha somia Jesu Christa ci curpa. Bapa tso mog, ani povitrat mien ci shanti. Tum ci sovea su. Tum ci sovea su. Pritica bava bonino. Father Peter, amcha yadnik bavan, aplya jivitan deva bapa ci mandavol olkun getli. Tacha olya kan divun, मिशना यादनीक तो जालो वडे जबाबदारेन आनी उमेदीन आपले कार्य पूर्ण करूंक ताणें प्रयत्न केले. ह्या मिसा बलिदानान फादर पीटर आमच्या बाबाक सासनाची शांती फावो कर म्हूण आमी खालतेपणीन मागता. तेच भाशेन ताच्या मोन्ना वरवीं ताची घरची आनी पिलाची संस्था दुखांत आसा. क्रिस्ती बाबातान हें दूख सोंसूंक धीर आनी आदार मागून भक्तीपणान ह्या मिसांत वांटो घेवया. मोश्या बाबा भयणीनो कसल्या भावणांनी बरोवन फादर पीटर लॉरेन्स फेर्नांदीस आमच्या यादनीक बाबाक आमी निमाणो आदेस करूंक हांगासर एकठांय जाल्या ते आमकां आतांच आमच्या भावान उगडास केला. आयज सकाळीं मोद्यांनी राती सुर्गींच्या बापान फादर पीटराक आपणा सोरशें आपयलो आनी हे भाशेन 60 आनी 7 वर्सांची आपल्या जिविताची यात्रा ताणें सोंपयली. ह्या 60 आनी 7 वर्सां पोटी 30 आनी 6 वर्सां मुनयारी यादनीक पिलारचे संस्थेचो कसो तो वावुरलो. वेगळ्या वेगळ्या धर्म प्रांतांनी जावं गोंयच्या पोर्ट ब्लेर गुवाहाटी कोलकाता आनी शिकागो ह्या धर्म प्रांतांनी ताणें आपलें मुणयारपण चलयलें. पाद्री कसो आकर्णेच्या घरांनी आनी पिलार संस्थेन फुडारीपणाची जबाबदारी चलोवन ताणें आपलें मुणयारी यादनीकपण विस्वासीपणी चलयलें. आमी ताका वळखताले ती शांत मनीस कसो ताका वळखलो. शांतीन मोगान सोसनिकायेन ताणें दुसऱ्यांची सेवा चाकरी केली आनी निमाण्या आपल्या जिविताच्या पावंड्यार जे भलायकेक लागून कोश ताका पडले ते बी ताणें सोसनिकायेन मोगान वेंगयले. हे आमच्या मुणयारी यादनीक भावाच्या देण्या खातीर ताणें मोगान केल्ले सेवे चाकरे खातीर ह्या मिसान भोव पवित्र त्रित्वेक दिन वासुया. सुर्गींच्या बापान ताच्या असोक्तायांची काकलूत करून सोकलीं ताचीं पातकां ताका बोगसून जेसून आमकां जोडलेले पुनर्जिवंतपणाचे मोहिमेन फादर पीटराक भरसो म्हूण मागतना ताच्या मरणान दुखी जाल्ल्या सगल्यांक पिलार संस्थेच्या वांगड्यांक ताच्या घरच्यांक ताच्या भावांक ताच्या भयणींक सगल्या ताच्या इश्ट मित्रांक हें ताचें मरण क्रिस्ती भावार्थाच्या आनी बोरवाच्याच्या भावणांनी भरून ताणीं मानून घेवंक ह्या मिसान देवाचे कुरपेचें बोळ तांकां आमी मागुया.
आनी हे बवडतचे सुमरोमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचे नदर मारून आमी देवा मुखार सोगली असोक पातकी म्हूण ओळखून खालतीकाय देवाचे आनी एकामेकाचे बोक्सणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत मागीर भोवन सदां सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनोदी कोरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. तुया सर्वेस्परा पीटर तुज्या चाकरा याज्ञिका पासत आमी तुजे मुखार घालतां ती मागणी कोण वालायेन आयकून घे. तुज्या नांवांचे मोहिमेंक ताणें ह्या संवसारान तुज्या बावडत्यांची चाकरी केली. तर आतां तुज्या भक्तां मदें ताका आपल्या मुणयारपणाचें इनाम दी म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोमिया तुज्या पुता येसू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवन पावलून कोलोस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, तुमी देवाची विचून काडलोली पोवीत केल्ली आनी भोव मोगाची पोरसा. देखून तुमी दोयाल मोवाल काळजाची बोळी खालती दुलोप आनी सोसनीक जायात. दुसऱ्याचेर घाराणें करूंक निर्म नाका. तुमी एकामेकांक सोसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां भोगशिली तेच परी तुमी एकामेकांक सोसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. पूण ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मोदें मोग आसूं, कित्याक तो संपूर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज चलोवं. हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडूंक तुमकां आपयल्यांच सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं. सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकोयात आनी बूद दियात. तुमची काळजां दिनवासान बरोवं. स्तोत्रांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणी करात. तुमी कितेंय म्हणटात आनी करतात तितलें सौम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. देवाचें उतर हें आमचो सवाब. देवाच्या पवित मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात. सगळीं म्हणया, देवाच्या पवित मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात. देवाचे पद बेन बांदलोले मळब पळयून सर्वेस्पराची वाखाणी करात.
देवाची व्हडली वर्ती कर्तृत्वा नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणी करात सबाब देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणी करात देवाची सोर नाशिल्ली मोहिमा समरून सर्वेस्पराची वाखाणी करात शिंगां घासोवन विणे किनोऱ्यो वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणी करात सबाब देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात घुमट धरून कुशालकायेन भुरकटून सर्वेस्पराची वाखाणी करात सतार धरून विणू वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणी करात सबाब देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात सणसणीट टिणटिणीट कांसाळ्यांचेर सर्वेस्पराची वाखाणी करात देवान तुमकां जीव प्राण दिला सर्वेस्पराची वाखाणी करात जबाब देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात शिव भक्तमनांक सगळे आमी उबी रावया Sorvespora, sorvespora, sorvespora soy su. Sorvespora, sorvespora, sorvespora soy su. Chisu bapache utor tu, tacha mokachi kobor san. Jesu karo kanus vartu amka bapa shi pavuke sorvespora soy su सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुमिया जेजून आपल्या शिशांक म्हणले तुमकां म्हाका कांद दितल्यांक सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात तुमकां जळटात तांकां बरें करात तुमचेर शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात कोण तुका एक पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय तुजो जुबो काडून घेयत ताका आंगवस्त्रूय व्हरूंक आडाय नाका तुजे लागीं मागीत ताका दी आनी तुजी वस्त काडून व्हेल्ल्या ताच्या कडची ती परतून मागू नाका एरांनी तुमचे सोरीं केलोलें तुमकां जाय तशेंच तुमी ताचे सोरीं करात तुमचो मोग कोतेल्यांचो तुमी मोग करतात जाल्यार तातूंत तुमच्या पुण्यें कसलें तर पातकी लेगून आपणाचो मोग कोतेल्यांचो मोग कोत्तात आनी तुमकां बरें कोतेल्यांकूच तुमी बरें करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुसून कसलें पातकी पर्यान तशेंच करतात पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात तांकां बरें करात आनी परत घेवची आशा दवरिनासतना येरांक उश्णें दियात तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी परमेश्वराची भुरगीं तुमी जातल्यात तर अनुपकार्यां आनी वायटव्यां सोरीं तो कोण वालो तुमचो बाप दयाल तशीच तुमी दयाल जायात जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान क्रिस्त मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो आयची दोनूय वाचपां आनी अदीक करून दुसरें वाचप
कितले मोलादीक कितले वजनादीक हें आमी जाणा आनी देखुनूच आमच्या देशाचो बापूय महात्मा गांधी जो एक हिंदू आसलो आनीक एक भक्तिवंत हिंदू जेन्ना ताणें शुभ वर्तमान वाचलें आनी अदीक करून केरीत भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानाचीं उतरां आयकलीं तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात हीं उतरां जेन्ना ताणें आयकलीं ताणें चिंतलीं तो इतलो खुशाल जालो आनी ताणें म्हणलें हांवें ह्या उतरां प्रमाणे चलूंक जाय आनी दुसऱ्यांकूय हांवें हें शिकोवंक जाय आनी ताणें अशेंच केलें इतलें की आख्या संवसाराचो लोक ताच्याशी हेंच करूंक शिकलो अमेरिकाचे व्हडले मनीस सावथ आफ्रिकाचे व्हडले मनीस तांझानियाचे व्हडले मनीस बर्माचे व्हडले मनीस पोलंडाचे व्हडले मनीस ताचे शिकोवणी प्रमाणे चलून शिकोवणी प्रमाणे म्हणगे शुभ वर्तमानाच्या ह्या उतरां प्रमाणे चलून इतल्या जाणांक ही शिकोवण पावली आनी इतल्या लोकांचें जिवीत ताणीं बदल्लें मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो आयज आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्यांव दुखेस्त जाल्यांव कित्याक फादर पीटर आपल्या देवाच्या आपोवण्यांक पाडो दिवन तो आमकां सोडून गेलो स्वर्गीच्या राजांत देव ताका जायती मुजरी दितलो म्हूण आमी मागता आनी आमी आशेवन रावता फादर पीटर ताका हांव ल्हानुस्तान वळखता हांव कॉले आमच्या इस्कॉलांत काम करता तेन्ना तो म्हजो स्टुडंट तो सकाळचो उठून माड काडून इस्कॉलाक येतालो सदांच वेळार टायमार इस्कॉलांत पावतालो इस्कॉलांत बरो शिकतालो सगळे ताचे टिचर ताच्या बाराबोरचीं चेडवां आनी चेडे सगळीं ताका एकदम मान दितालीं ताका बरे भाशेन मानतालीं आनीक जेन्ना फायनल एग्जाम जाली तेन्ना आमचो एक टिचर केरलाचो तोय ताका इतलो मानतालो जेन्ना ताणें आयकलें की पीटर पयलो येवंक ना पूण दुसरो येयलो म्हूण तो एकदम दुखेस्त जालो खरेंच पीटर असलो भुरगो हुशार भुरगो आनी देखुनूच ताका देवाचें आपोवणें फावो जालें एक मिशनर जावं कपिलाचे संस्थेन एक मिशनर जावं तो आमचे सेमिनारीन भितर सरलो पाद्री जालो आनी व्हडलीं व्हडलीं म्हत्वाचीं कामां ताणें केलीं हांगासर पिलार आंदमान मिसावांनी वचून थंयसर रिजनल सुपिरियर कालकाता गुवाहाटी नागपूर आनीक पिलार सगळ्या सुवातांचेर ताणें बरे भाशेन आपलो वावर केलो पूण थोडीं वर्सां फाटीं इलो इलो तो पिडेस्त जालो जायते प्रस्न पिडेचे भलायकेचे प्रस्न ताचेर आयले आनी आयज ताका देवान आपोवन गेलो आयज एके वाटेन जरूय आमी दुखेस जाल्यांव आमी पिलारचे संस्थेचे वांगडी आनी ताचे फामिलीचीं सगळीं ताचीं भाव भयणां सगळीं ताचीं सोयरीं आमी मागुया आनी फादर पिटरा भाशेन आमचे संस्थेन आनीकूय जायते पाद्री आमकां मेळूंक हें देवाचें देणें आमकां मागुया ताचे पासून मागुया आनी आमी आमच्या जिवितांत आमचें क्रिस्ती जिवीत आमचें आपोवणें बरे भाशेन जियेवंक वावरुया
सोगलीं उबी रावुया मोशा बाबा भयणीनो देवाच्या उतराचो संदेश आमी आयकला तो संदेश आयकून आमचो बाबार्थ उदीक जिवो जाला ह्याच बाबार्थाच्या भावणांनी बरोवन आमची थोडी मागणी ह्या वेळार खालतिकायेन बापा मुखार आमी दवरुया आमच्या पाप सायबान भिस्त सायबान यादनिकांनी आणि म्हत्वाशांनी आपले पोरजेचे मार्गदर्शन करताना तिका स्वर्गीच्या राजाच्या वाटेन चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया दयाळ बापा तुज्या फादर पीटर देवाच्या मळ्यांत जायतो वावुरलो मिसावांत आकारणेन व संस्थेच्या कारभारांत ताणें जायतो वावर केलो ताका देवान आपल्या सांता भक्तां सांगता स्वर्गीच्या राजान वांटो दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आमची काकडूत कर आयज पिलारची संस्था तशीच पादपिटराची घोरची ताच्या मरणाक लागून दुखी जाल्यान जेजूचेर आपलो भावार्थ थीर दवरूंक तांकां गोठाय बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत कर हांगा एकटवलेल्या आमी सगळ्यांनी जेजून दाखयलेल्या मार्गार चलून सासणाचे सुख मेळोवन घेवंक आमकां कुरपा बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत कर भोव मोगाळ बापा विस्वासान केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खोशी जाल्यार तुज्या उदारपणान ती आमकां फावो कर हें आमी मागतांव त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नांवी आमेन पेटोवणेक आमी कित घेवया C7 page 31 मोशा बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान
आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तोसले जाऊं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुभेच्छा दवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊं. काकलूत सरा देवा, पीटर आमच्या यादनीक बाबा पासोत भेटयलेले हे तुझ्या सेवकांचे बलिदान मानून घे. तुझे पवित्र सोबेन ताणेंच बलिदान भक्तीन समोर पिल्ले, तर ताचे ओरवीं ताका आतां सोर पातकांचे बोक्सणे मेळूं म्हूण आमी विनम्र काळजान मागताव तुज्या पुता शेसूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थांय उबारताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व थांय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो संवसाराचे तारण, मनशा कुळाचे जिवीत, मेलेल्यांचे पुनर्जिवनपण, ताचे उदेशी देवदूत तुका पोरणीपात करतात आनी तुजे मुखार सासनांच्या सासनांक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Sorvesporaci navi eta eta takasoi. Ut sorgi, tu kasoi soi. Papa, koroc tu povitr, tu soglia पवित्रपणाची सोर, तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया शेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगात. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ई मोशी कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरी शेवण जातोस ताणें काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काळस नव्यानी सासनी कोरराचे हे रोगत, पातकांचे बोक्सणे मेलच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशा पासोत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासा कोराक. बावार्ताचो गूट पोर गोटूया,
तुझ्या कुरसाव आणि पुनर्जीवन पोणा वरवी तुवें आमकां सोडयली सोग्या संसाराच्या सोडभोंडारा आमची सोडवण गो बापा जेसूच्या मरणांचो आणि पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा फिलीप नेरी आमचे गोमळी बापा हांगा राजीर आसलेल्या आलेश दियेस गोमळी बापाक आनी सगळ्या यान्निकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाळूय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा पिटराची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती भाग्यवन जुसे भाग्यवन धर्म दुतां आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगातात तुजी मोय मांगावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या सुशेसू ओरवी त्या शेसू सांगाता त्या सशेसू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एक पोणान सोरपोत वेदार बापा सोरवंडोनानी वैभव तुका सासनांच्या सासनान आमेन मोश्या बापा भयणीनो जेसून आमकां सांगलां मागात आनी तुमकां मेळटलें जेसुनूच शिकोलेलें प्रार्थन म्हणून फादर पिटर आमच्या बोवाक सासनाच्या जिविताची मोसोरी मागतना आमी ह्या संवसारान जियेतना जेसून आमकां दिल्लेली प्रिती मोगाची आज्ञा पाळून आमच्या जिविताची यात्रा आमी करूंक बापाचे कृपेचें बळ आमकांय मागुया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सोर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सोर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक तुजी पोदी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सोमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवोत चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया देवाचे श्रेय सोसराचे पापाटेरे
आमची काकलूत कोर देवाचे श्रेय सोसराचे पाप कटले आमची काकलूत कोर देवाचे श्रेय सोसराचे पाप कटले आमका शांती दी ಈ ದೇವಾಚಿ ಶೆಳಿ ಸಂಸಾರ ಚೇಂ ಪಾಪ್ ಕಟ್ಟಾತಿ ಶೆಳಿಯ ಚಾ ಜೌಣಾಂಗ್ ಅಪೋಯಲ್ಯಾಮಿ ಸುಭಾಗಿ ಸೋಮ್ಯಾ ತುವೆ ಮೋಚೆ ವಿತೋರಿಯೋ ಚೇ ಮಕಾ ಪವನಾ ಮಂದ ಚೇ ಕಾ ಸುಸ್ತರಾನ್ ಮಕಾ ಬೋಲಾಯ ಕಿ ಮಿಲ್ ಡುಲಿ ಚೇಸು ಕಮ್ ಚಾ ಕಲ್ಸಾನಿ ಕೇತಾನಾ ಅಮಿ ಕೀತ್ ಕೇ ಹುಯಾ D13 page 54 D13 ಕ್ರಿಸ್ ಪ್ರಸಾದ ವೇಡಾರ ಸಗಲ್ಯಾನಿ ತುಮಚೆ ಸ್ವಾತಿ ರುಚ ರಾವಚೆ ಆಮಚೆ ಯಾದನಿಕ ಭಾವ ಕೊಮುನಿಯಾ ಘೇವನ್ ತುಮಚೆ ಸೋಯಾತೆಲೆ Jesu Borya Gudya Jesu Swadik Bolya Sorgi Tantu Deuloy Sodum Makailo Pore Auti Sheli Katsu kon geli Tuje tai war maka Poi sorum sonaka Pole hauti sheli Tu katsu kon geli Tuje tai war maka Poi sorum sonaka Jesu swadik moga San lo haven tuka Em korna var dolli Pisai vora dalli Parti ma capo Gaiat ma calipoi Nanon po vitrocta Dovor soda scarsa Parti ma capo Gaiat ma calipoi Nanon po vitrocta Dovor sodan scarsa Cesu sor sundora Bodulo porta Suryavon porsori Movavon soruchi Bokshitsuki some Kortu amka kurpes Zato tsepoin kaba Sasnak suk di sorga Bokshi tsuki somes Kortu amka kurpes Zato tsepoin kaba Sasnak suk di sorga
प्रत तुया प्रीति चा बापा पीटर अमचा यादनिक बावान तुझे पवित्र सोबेन विश्वासी पुणान तुझी चाकरी करून स्वर्गींच्या जेवणान तुझ्या भुरग्यांक पोसली. या ताच्या मोगान केल्ल्या मुणयारपणा पासत तुका दिन वासून स्वर्गार तुझे मुखामोळ रूप रूप पळेवंक ताका फावो कर म्हूण आमी तुझे लागीं खालतीकायेन मागतांव. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. बसुया. दोनूच सुत्रां दिनवासिनींची आमच्या गोवंडी बापाक आयज मिटींग आसतनाय आमचे गोवंडी बाप हांगा आयले आनी आमच्या मिसांत आमच्या भावाच्या मिसाक ताणें भाग घेवन आमकां बरीं उतरां सांगलीं. थँक्यू वेरी मच बिशप डिस्पायट युअर मिटींग. दोन उतरां दिनवासिनींची फादर पिटराचे फॅमिलीक तुमी ताका आमचे संस्थेक धाडून दिलो. बरो मिशनार तो जालो आमचे संस्थेचे वरवीं आनी तुमच्या बऱ्या देखी वरवीं ताणें जायते लोकांक बरें केलें. आयज आमी तुमकां सगळ्या भाव भयणांक तुजे आवय बापूय तरणा सगळ्यांक आमी दिनवासतां. ह्या फाटल्यान फादर नाजरेत फादर पिटराचेर पिटरा वयर दोन उतरां तुमकां सांगतलो. आमी सगळीं उबी रावया. बिशप आमी मीस सोंपयतां आनी दुसरी आमची रीत आतां सुरू करतले. हांव सगळें मोज्यांचे वीत तुज्या हातांत समर्पितां. इश्टारो, सगळीं आमी आयज हांगासर एकठांय जाल्यांव आमच्या पाद्री बाबाक निमणो आदेवस करूंक आनी ताचे जिविता खातीर देवाक दिनवासूंक. ताणें आयज फांतोडेर आपले 60 आनी 7 वर्सांचे जिविताची यात्रा सोंपयली आनी सासणाच्या जिवितांत भितर सरूंक बापाच्या घरा परतलो. फादर पिटर सदांच आपल्या वडिलांक खालतो आसलो आनी सोसनिकायेचो दुसऱ्यांचो होकार दिवंक वावुरतालो. 37 वर्सां ताणें पाद्रीपणाचें मुनयारपण चलयलें. फाटल्या वर्सा ताच्या दोळ्यांची नदर बंद जाली तेन्ना ताचें मागणें आसलें, हांव सगळें म्हजें जिवीत तुज्या हातांत समर्पितां. हेंच ताणें म्हणून आपलें जिवीत बापाच्या हातांत घालें. फादर पिटर फेर्नांडीस कोलिंच्या लॉरेंस फेर्नांडीस आन्ना मारिया दी कोस्ता हांचो पूत भक्ती गौरव्यांत वाडलो आनी आपल्या बापाय सांगाता जायतोच वावर ताणें केलो. शेकी देवाचें आपोवणें मानून घेवन मिशनार जावंक पिलारचे संस्थेंत भितर सरलो. 1977 वर्सा ताणें आपल्यो पयल्यो धार्मीक भासावण्यो केल्यो. उपरांत नागपूर वचून आपली फिलॉसॉफीचें शिकप केलें. तशेंच कॉलेज करून BA जोडली. पिलारचे सेमिनारीन थिओलॉजीचें शिकप सोंपोवन शाश्वत भासावण्यो उच्चारल्यो. तेन्नाच्या पोडबेर डायसीचो बिशप आलेक्स डायस जो आयज आमच्या हिंगा हाजीर आसा हाच्या हातांतल्यान आबिलाचे 21 वेर 1985 वर्सा पाद्रीपणाची मागणी घेतली. पाद्री जातूच तो सेमिनारींत 1985 to 1987 प्रिफेक्ट कसो वावुरलो. उपरांत ताका वडिलान शावेरन चापकानेचो कारभारी नेमलो. तेन्ना उप्रासतल्या आव्हानांक ताणें समजिकायेन फुडो केलो. 1989 वर्सा ताका अंदमान निकोबार जुव्यांचेर वावरूंक धाडलो. उपरांत थंयच 1990 वर्सा पोर्ट ब्लेर रिजनल प्रोक्युरेटर कसो तो वावुरलो. व्हडे फिकिरीन ही जबाबदारी ताणें चलयली. त्या मिसावांत आनिकूय ताका केरीत वावर दिल्लो. तोय ताणें खोशे मनान शांती पावयलो.
1991 वर्सा फादर पीटर आकपोर्ट बेरचो निर्मला माता हाय स्कूल हाचो कारबारी नेमलो. 1990 वर्सा ताका अंदमान निकोबारच्या रिजनल सुपिरियर नेमलो. ही जबाबदारी ताणे 5 वर्सां चलयली. 1998 वर्सा ताका संस्थेच्या इस्टर्न रिजनाचो रिजनल सुपिरियर कसो नेमलो. असो फादर पिटरान पोर्ट ब्लेर गवहाती कोलकाता डायसेसनी तसोच गोंयांत मिशनरी वावर केलो. 2003 वर्सा ताका नागपूर फिलॉसॉफी शिंगतोल्या भुरग्यांचो पिलार निकेतनांत आत्मीक डिरेक्टर कसो नेमलो. ताची आत्मिकताय भितरले खोलायेची आस्क देखून तो सेमिनरिस्तांक बरें मार्गदर्शन दिवंक वावुरलो. 2004 वर्सा गांवांतींत लोकल डॅलिगेट सुपिरियर ताका नेमलो. तशेंच नेमलो 2007 वर्सा ताणें अमेरिकेंतल्या चिकागो आर्च डायसेस गोवडीकी मुनयार पोवन चलयलें. उपरांत 2010 वर्सा वडिलांनी ताका पिलारचे व्हडले सेमिनारींत शिकतल्या शिकप्यांचो एनिमेटर कसो नेमलो. आनी 2013 वर्सा ताका नागपूरच्या पिलार निकेतनांत परत आत्मीक डायरेक्टर नेमलो. ताचे असोक भलायकेक लागून 2020 वर्सा ताका पिलारच्या कॉन्वेंतांत हाडलो. थंय ताणें आपले निमाणे दीस सारलेत. 15 दीस ताका गोवा मॅडिकल कॉलेजींत आनी सुपर स्पेशलिटी ह्या वॉर्डांत दवरून इलाज दिल्या उपरांत ताका पिलार हाडलो. बरो आसलो आयलो तेन्ना. कोमेताच्या वडील पादुजे बाप्तिस्तान ताचो बरो परामोस केलो. रातीक सेमिनाराचे दोग स्कॉलास्टीक ताच्या आदाराक आसताले. पिडवंताचे साक्रमेंत घेवन ताणें आपलो आत्मो बापाच्या हातांत समर्पीत केलो. मोगाड बाबा भयणी दोनी उतरां दिनवासनेची. जायत्या लोकांनी दोतोरांनी आनी आमच्या संस्थेच्या बाबांनी पादपिटराक दुयेंत आसतना जायतोच आदार दिलो. पयलीं सुवातीर आमच्या सर्व वडिलांक हांव दिनवासतां. आमचे जायते पाद्री दुयेंत आसलेत आनी तातूंत मदलो फादर पिटरूय दुयेंत जावन हॉस्पिटलांत पावलो. आनी थंय आसतना आमकां जायतेंच मार्गदर्शन दितालो. केलीत भाशेन दोतोरान ताणें सदांच संपर्क दवरून दोतोरान ताणें आनी आमचे पाद्री जे थंय रावतालेत रात आनी दीस आमचे पाद्री थंय रावन आमच्या दुयेंतीची सेवा करतालेत. तांचे ताणें संपर्क दवरून सगळें इन्फॉर्मेशन आमकां दितालो आनी एक भाशेन मार्गदर्शन दितालो. ताका हांव काळजान ताणें दिनवासतां. सगळ्यांत ताणें गेरीत भाशेन दुयेंती ताणें ताणें उस्को आनी फिकीर दाखयली म्हणून फादर सर वडिलान फॅमिलीक दिनवासलां. हांव आनी दिनवासना पूण खरेंच बऱ्यांतलो बरो पाद्री तुमी आमचे संस्थेक फाव केलो म्हूण इतलीच आमची खुशी. सदांच देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून मागतां. फादर जोजफ बाप्टिस्टा हालींच तो अमेरिकेक काम करतालो चिकागोडा आसून आनी गेल्या म्हयन्यांत सुमार तो हिंगा पावलो. ताची हिंगा नेमणूक जाली आनीक जातांच सगळ्या दुयेंतींक ताका पडयचें पडलें. तांचो परामोस करचो पडलो. व्हड फिकिरीन मोगान उर्बेन आनी उशारकायेन ताणें आपलें काम सुरू केलें. कितें करून दुयेंतीची सेवा सुरू करून ताच्या सांगडा आसलेत फादर एन्ड्रू. तो आमच्या घरांत दुयेंतीचें पडयता. दोतोरांगेर व्हरोंक जाय आनी कितें करून जायती राटावळी आसात म्हणटूच व्हड्या मोगान फिकिरीन तोय जायतोच वावरलो. आनी काल रातभर तो फादर पिटराच्या सांगात आसलो. ताकाय काळजांत हांव दिनवासतां. तेच परी तांच्या सांगात आसात फादर विन्सेंट माचादो आनी फादर रासल फेर्नांडीस. ही एक टीम एडमिनिस्ट्रेटीव टीम आमच्या ह्या घराची. तांकां काळजांत हांव दिनवासतां. तेच परी दिनवासतां डॉक्टर मरिना फेर्नांडीस पोरवोरी PhD. ही डॉक्टर जायतीच आमकां मार्गदर्शन दिताली आनी इन्फॉर्मेशन कितें करूंक जाय जायतें. तर तिकाय दिनवासतां तेच परी डॉक्टर मरिना वाज GMC आनी जायतोच आमकां आदार दिलो. आमच्या
दुवेंत पात्रीचे केरीत भाशेन पिटर आनी ताच्या सांगाता फादर जेडायसूय आसलो. पूण पिटरांत हांवें जायतोच हुस्को ताणें दाखयलो तांकां काड जाणतालो आनी दिनवासतां केरीत भाशेन दिनवासतां. आयज फादर मॅथ्यू फर्नांडीस आमचो प्रांतीक वडील गोवा प्रांतीक वडील ताचे तांय थोडे हुशार आनी उर्बेन बरलेले पात्री आसात. ताणें त्या पात्रेंक आमच्या दुवेंतचे सेवा करूंक धाडले हॉस्पिटलांत रावंक दीस आनी रात रावतले हॉस्पिटलांनी. खरेंच ते म्हणल्यार क्रुजबर्ट जॉर्ज नांडियाला एंटनी ब्रिटो मायकल प्रकाश तेच पोरी जॉर्ज डिसोजा जोज जॉसी मास्करेनस मेलिटो एंड्रू जोजफ विल्सन गुडाद आनी ब्रदर सायलेश. आनी तेच पोरी तांच्या सांगाता जायती पावटी आसतलो फादर रोमाल्द गोन्साल्वीस. खरेंच म्हळ्यार खेरीतपण जावन आसा की आमी कोयल्यांक कोणाक बायलांक बाड्याक कोणाक लावंक ना ती तांची सेवा करूंक आमच्याच पाद्रींनी सेवा केली दीस आनी रात दीस आनी रात तांच्या सांगाता आसून म्हणटकच तांकां काड जाणतावन हांव दिनवासतां. तेच पोरी किरीत भाशेन दिनवासान फादर पिटर मेलो फेर्नांडीस आमचे व्हडले सेमिनारीचो रॅक्टर तो ह्या दिसांनी फादर पिटर दुवेंत आसतना रातचे राती दोगांक तो स्कॉलास्टिकांक ब्रदरांक धाडटलो आनी ते रातभर तांच्या सांगाता रावतले आनी सादतले तांकां देखतले. तांकां हांव काड जाणतावन दिनवासतां. केरीत भाशेन आमच्या दिनवास आमच्या पिलार मॉनस्ट्री स्टाफ जे काम करतात वावरतात थंय थोडे भुरगे आसात हुशारकाय दाखयतात असले दुवेंतेची सेवा करूंक तांतले जावन आसात कुनाल देबाशीस एडविन क्रिसन व्हडे कुशलकायेन आनी मोगान तांचे तांय आपलो आपली सेवा मोगाची सेवा करून दाखयताले. तांकां काड जाणतां हांव दिनवासतां. तेच परी आमच्या पाद्रींक हांव दिनवासतां. जायते पाद्री तांकां मेळोंक वेतलेत तांच्या सांगता मागणें करतलेत तांकां सगळ्यांक हांव दिनवासतां. आनी आयज हिंगा आमी सगळीं एकठांय जाल्या ह्या मिसांत आमी वांटो घेतला सगळ्यांक तुमकां हांव काड जाणतां दिनवासतां. निमाणें मागणें जाल्या उपरांत हिंगा आमी सिमेतोरींत वेतले आनी थंय मागणें कवार जाल्या उपरांत परततना आमी थिंगा एरेंजमेंट केल्लो आसा स्नॅक्स सेमिनरी एनएक्स तुमी वसऱ्यार स्नॅक आसतले तुमच्या थंय मागता तुमी स्नॅक घेवन मागीर तुमी हिंगा वचूंक जाता. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावार्थ्यांचे चाली पोरमणें पाळटना दुनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबा पिटराची आमी मातयेक लायता हांव ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळोवं अशें मरणांच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गुंवड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावन दुदारो ताका मेळू केया स्वागोती परमेश्वरा आदितो तुका पयलो जेसू तुका स्वागत करूं अब्राहमाच्या गोपान देवदूत तुका ओरून पावूं देवाच्या बागी बोलतारो
Sorbes por acha dutano da camelo queia Ot me andacha swagotivo Por me espora adindo cora Sasnanzo viso sorvesporata calaboi. Facoi. Bodoi alba. Amzobau, Father Peter. Father Peter atso otmo ami tujadin kortaum. Jesutai soglam borobor nimanian disa. Jesu sangkalap sangata punorjivonto zatolomun. Tir borwanshan patiataum. तुझ्या उदार मनांच्या आणि क्रिस्ताताईं भक्तांच्या एकवटाची खुणा आमकां ताणें दिली देखून आमी तुका दिनवासतांव सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे तुज्या चाकराक सोर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसांव तीं बावार्थ्यांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवं शिकोर अशें जेजू सोवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदां काल जियेवं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं आदी भिकारी जावन जियेल्ल्या लाजरा सांगाता निरंतरी विसोव तुका लाभूं आतां पुरसांव काडून आमी सिमेतेरींत वेतले फुडें कुरीस वेतलो त्या उपरांत आमचे प्री नॉवसीस ब्रदर्स त्या उपरांत फादर पिटराची सगळीं घोची आनी याद निघपाक जरी कुडी निधी प्रमुख हे उपकारतात तरी पुनर्जनपणाचो भरोसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थन मानून घे ह्या फोंडांत तुज्या चाकराक फादर पिटराक शांत विसो मेळूं तूंच आमचे पुनर्जनपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जिवंत करतोच तुज्या मुखामोलाच्या उजवाडान सासनीक प्रकाश बघूंक ताका पावय तुजे येता आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांत आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणा सोरशीं देवान आपयला देखून मातीची केली ताची कूड आमी मातीक लायता हांव पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक स्वामीचे आदीन करुया स्वामी आपल्या शांतीन ताका भेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या बाबा स्वत आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जनपण आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरो चड्यारूय जियेतलो म्हजे तांय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना दरजाराच्या फोंडार तूं रडलो सोमया आमची दुखां पोसून काड
तुजे लागीं प्रार्थना आयकता तुवें मेल्ल्याक मेल्ल्यान जिवन केलें आमच्या भावाक सांसनीक जिवीत दी आपलें पाप रटडत चोराक तुवें स्वर्ग भासयलो आमच्या भावाक तुज्या राज्यांत घे तुजे लागीं प्रार्थना आयकता आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर बांदली तुज्या भाग्यवंताच्या सांग जोम्यांत ताका एकठांय तुजे लागीं प्रार्थना आयकता आमच्या भावाक तुज्या खुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान बसलोय ताका तुज्या सोगींच्या जेवणाक बसोय तुजे लागीं प्रार्थना आयकता आमच्या भावाच्या मना वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यांव भावार्थाचे बुजवणेन आनी सान्नीक शास्त्रीक जिविताच्या भरवश्यान आमकां धीर दी आयकता रावन आमच्या घरच्यांक घरच्या पासवांत मेल्यांत आमचे दुसरे भाव पादवी भाव जे हांगा दुखी पिल्ले आसात तांच्या पासत आमी आमची मागणी उबारल्या सगळें बरोबर म्हणया आमच्या बापा सगळींची सगळ्या जाता तशी संवसारांचा आमचो विरास करतानी आनी आमी आमचे चुकलेल्या पक्षता तशी आमची पात्रां भोस आनी आमकां आतां करून दिवं नाका पूण भायतांनी आतां सोरस्परा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकृत कोर आपल्या आपल्या मा करिनासतना जी शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाळूंक ताका मोन आसलें खरें बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्यांच्या हांवें एकवटायलो तेच परी तुजे काकृतीन स्वर्गीय देवाच्या दुतांच्या वर्गांत ताका स्वागत मेळूं क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं आमी संताचो विसव सरस्परा ताका लाभूय निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकय